बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. आज जो कोण जन्म दिवस आचरतात तांचे सांगता आम्ही संतोष पावता. 6th बर्थडे रिटन मेलरॉय पिंटो फेरार. 1st बर्थडे डेलिविया झीवा कोयेलो. डायना सुआरेस सांताकट्टे. तुमचे सांगता आम्ही संतोष पावता आणि तुमकां व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाकर गाणी होकलाप दिता दैवीक लोरित्र मंदिराद्वारे जायती अजापां विचमितां देवाची आशिर्वादां अनुभव केल्यांत. पिडा गुण जाल्या, कश्ट हळू जाल्यात, समस्या परिहार मेळ्ळा, मागिल्लें देवातान मेळ्ळां देखून देवाकर गाणी होकलाप दितात. विल्फ्रेड आनी मेबल आनी कुटुंब तोट्टाम, ॲशली आनी अमांथिया जेसूच्या पपईत काळजाच्या मानाक आनी मरियमाच्या खातावीण काळजाच्या मानाक अर्गांनी होकलाप दितात. स्टेल्ला नाझरेत मिरा रोड, स्टेफन आनी टीना नाझरेत, कॅरल डिसोजा एंजेलोर, तेरेसा मोंतेरो आनी कुटुंब कटपाडी, जोसेफ डिसोजा दरेबे. देवान मरणांतीक पिडेन ते निवारलां. कॅन्सर पिडा गुण केल्या. घराचें काम वेळार जालां. सैरीक जावंक जायनातली आनी अकरेक बरी सैरीक जाल्ल्या पासत देवाकर गाणी होकलाप दिता. 6 वर्सां उपरांत भुरग्यांचे देणे लाभलेल्या पासत आनी भुरग्याची पिडा देवान गुण केल्ल्या पासत आनी गोवायला मध्ये मानस्ताप आसलो. वेगळा साराक तांणी निर्धार घेतलो, पूण मागण्या वरवीं रेतेरेक आपण हाडल्या द्वारे तांचे मध्ये परतून माया मोग घेवन आतां काजारी सक्रामेंत आपुरबेन मायमे बरी तरान जी येता देखून देवाकर गाणी होकलाप दितात. घराचें काम वेळार पंता पावल्ल्या पासत, काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, परगांव वचून USA अमेरिका वचून बऱ्या तरान फाटीं येवंक देवान फोव केल्ल्या पासत, परमनंट विजा भुरग्यांक थंय परगांवांत काम करतना देवान फोव केल्ल्या पासत, मागिल्ले उपकार मेळ्ळेल्या पासत सबार जाणांनी देवाक अर्गांनी होकलाप दिल्यान. देखून आमी अर्गांनी होकलाप दिवया आनी म्हणया, अर्गांनी होकलाप तुका सुमया जेजू. आतां आमी विविध त्यासां पासत मागया. म्हाका उलो दिला बरी भलायकी मेळच्या पासत. वारन रुहान डिमेल्लो आबुधाबी, जेस्सी पिंटो शंकरपुरा, जॉयसन कॅस्टेलिनो, स्टेल्ला नाझरेत मिरा रोड, नॅन्सी डिसोजा नेदरलँड, जोस्फिन लोबो आनी जेविशा सानिया लोबो. कॅन्सर पिडेंतले देवान निवारच्या पासत सर्जरी जावची आसा किडनीची, ती बऱ्या तरान जावच्या पासत. किडनी फेलियर जाला, डायलिसीस जावन आसा, देवान गुण करच्या पासत. पॅन्क्रियाटीक कॅन्सरांतलें देवान निवारच्या पासत डाक्टरांनी आशा सांडल्या, पूण देवाक आसा जालें कितेंच ना. देखून मागोवंक उलो दिला. तशेंच गर्भाच्या समस्याक वय देवान बेगीनच गुण करच्या पासत. PCOD समस्ये, फायब्रॉइड्साचे आनी म्हयन्याच्या रक्तस्रावाचे समस्या आसात. युरिनरी इन्फेक्शन आतां देवान निवारचे पासत. आनी तशेंच प्रोस्टेट ग्लँडाचे समस्या आसात, तांतलें देवान निवारचे पासत. धोंपराकाटी विशेष अस्कस जाल्यात, विशेष दूख आसा, तांतलें देवान गुण करचे पासत. थायरॉयडाचे समस्या देवान गुण करचे खातीर मानसीक पिडेंतले देवान निवारचे पासत. आनी घराचें काम वेळार पंता पावच्या पासत, बरी सैरीक जावचे पासत, भुरग्यांचे देणे लाभच्या पासत. परगांव वचूंक विजा जावंक जायती कस जावन आसात. अमेरिका विजा अप्लाय केला, वेळार ती विजा जावच्या पासत. कामाच्या जाग्यार परमनंट विजा मेळच्या पासत, एक बरें परमनंट काम मेळचें पासत. म्हाका सबार जाणांनी उलो दिला. आमी सांगाता मेळोन मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आतां आमी मरण पावल्या समेस आमच्या मालकड्यां पासत मागया. देवादीन बेनेडिक्ट रेबेल्लो बॉम्बे आनी गांवांत मिलाग्रीस, फेलिसिया वर्जिनिया पेरेरा बँड्रा मुंबय, ब्रिजित रेगो, ॲग्नेस मिरांडा, जेरोम मिरांडा, युजिन रेगो, पॅट्रिक रेगो, बेनेडिक्ट लसरादो. पुलकत्म्यास उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. देवादीन पॉल जॉन रोड्रिगस 94th बर्थडे रिमेंब्रन्स. देवादीन रोजी सिक्वेरा 85th बर्थडे रिमेंब्रन्स चकाला. फ्रांसिस डिसोजा, श्यामाला प्रभा करण मँगलोरू, सॅवी आणि मॅक डिसोजा मँगलोरू, मार्सिलिन डिसोजा कारकळा, फ्रेडरिक अंद्रादे 12th डेथ ॲनिव्हर्सरी. पुलकत्म्यास उडास करता विनोद आणि शोभिता रोड्रिगस वामंजूरू, जॉन सुवारेस मुल्की, सायमन फर्नांडीस 1st डेथ ॲनिव्हर्सरी, मार्टिन सिल्वर्स मन्स माइन मास. कुटुंबान मरण पावल्या बालकडांस उडास करता इजिदोर नाझरेत मिरा रोड, सेबॅस्टियन पिंटोस 9th डेथ ॲनिव्हर्सरी, कैतान बॉर्जेस, पॉल मिनेजेस उडपी, एडवर्ड पेरेरा कडपाडी, झेवियर आणि लिल्ली डिसोजा कडपाडी, थॉमस आयरीन डिसोजा कडपाडी. ससनास विषय दी तांकां येसुम्या. निरंतर प्रकाश तांचेर फांगो दी, समाधानेन ते विशय घेवन दी. आमेन.
सरलेल्या समेस बावर्तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विषय घेऊन दी. आमेन. संतोषाची गीतां गाऊन सोम्या मी येता, वेदी भोवती तुझ्या मी रावता. काळजा मोना एकवटा अर्गा स्तुती बलिदान सर्गी बापाका भेटता. संतोषाची गीतां गाऊन सोम्या मी येता, वेदी भोवती तुझ्या मी रावता. काळजा मोना एकवटा अर्गा स्तुती बलिदान सर्गी बापाकाच भेटता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. एक शिस आपल्या गुरुप्रास व्हरतो न्ही, तरी की प्रवीण जाल्लो एक शिस आपल्या मेस्त्री सारकोच गुरू सारकोच जातलो. म्हणजे मोगाचें न्हू, सुमी जेजू आमकां ताच्या सारकेंच जावंक उलो दिता. वी हॅव टू बिकम लायक जीसस. कशें आमी चड आनी चड जेजू सारकें जावयेत आयच्या तिनी वाचपांनी, पयल्या वाचपांत, दुसऱ्या वाचपांत आनी वांजेलांत आमकां अपुर्बेची शिकोवण मेळटा. ही शिकोवण आमच्या काळजांत जगोवन दवरल्या वेळार आमकां बरी भलायकी मेळटा. आमची पिडा गूण जाता. कुडीची, आत्म्याची, जिवाची, काळजा मनाची पिडा गूण जावन आमकां बरोन ओमतोच्या मापान बरी भलायकी मेळटा. मात न्ही, सुडका सोडवण मेळटा. सर वायटाच्या खोडेपणाच्या दुश्ट सक्तेंतली आमकां सुटका मेळटा. पवित्र आत्म्याचो अभिषेक आमकां मेळटा. सांगात तास भरोन ओमतोच्या मापान संतोष आनी आनंद आमचो जाता. तर हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयत आसतना एक घडीभर मोगाच्यान आमी दोळे धांपया. आमच्या अंतस्करणांत आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं आमी मागया. आमी आमच्या मेस्त्री सारकें, आमच्या सुम्या जेजू सारकें जावंक आमकां ह्या मिसाच्या बलिदानांत कृपा मेळोवन दी म्हणून. आमच्या मेस्त्री सुम्या जेजू सारकें जावंक आमी फुडें सरनातल्या पासून ताणें दिल्ली शिकोवण आमच्या काळजांत जगोवन दवरून त्या शिकोवणेच्या उसवडांत आमी जियेनातल्या पासून देवाचें उतर आमी तिरस्कार केल्ल्या पासून आमी पाश्चात्ताप पावया आनी देवा कडचें बोगसाणें आमी मागया. हांव पातकी सर उदेदार देवाक आनी तुमकां भोवा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगेवन सदांच संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. सुमिया काकूत कर, सुमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सुमिया काकूत कर, सुमिया काकूत कर. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा कुसरी आणि शांती ताच्या इस्तान संसारी. सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया, सरपदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका
वैभवापासून आम्ही तुका वाकंता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्या पुता सोमिया देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप करता आमचे काकूत तू बापाच्या उजव्याक बसला आमचे मागणे मानून घे तुझ्या पवित्र संगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोस तू पवित्र एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया देव आमच्या बापा सगळे मनशाक तुझ्या पुताच्या शिकवणे प्रमाणे चलोन तुझी शाश्वत शांती समाधानानी संतोष आमकां फावो जावं आनी तुझ्या पवित्र सभेक सवस्काय तुझी भक्ती करूंक मेळो हो संतोष भोगूंक आमा समेस्तांक तूं निर्मी आमच्या समिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुझे समय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना सिरकाच्या पुस्तकांतलें वचप हालयलेले साळणेंत कोसरो उरता तेचपुरी मनशाच्या उलोवण्यांत ताच्यो चुकी दिसून येतात कुंभाराच्या आयदनान बटेन घालूंक परकितात तेचपुरी मनशांची परीक्षा ताच्या उलोवप्यान जाता फळां वरवीं रूख कसो वाडयला म्हूण कळोवन येता तेचपुरी मनशाच्या उतरा वरवीं ताचें मन कळटा मनीस उलोवच्या आदीं ताची वाखाणणी करिनाका कित्याक हीच हरयेंतल्यांची परीक्षा देवाचें उतार हें देवाचे वडोवकार सर्वेस्परा तुका दिनवासूंक फावो सर्वेस्परा तुका दिनवासूंक फावो सर्वेस्परा तुका दिनवासून तुझ्या नावाची कीर्तन जावंक फावो फांत्यार तुजो मोग आनी रातीचें तुजें विश्वासीपण वर्णूंक फावो माहोना देवा सर्वेस्परा तुका दिनवासूंक फावो नित्यवंत काजरा मळा परी वाडतलो लेबनाच्या देवदारा रुखा भाशेन वयर सरतलो सर्वेस्परा तुका दिनवासूंक फावो सर्वेस्परा तुका दिनवासूंक फावो सांत पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्या पहिल्या पत्रांतले वचप भावा भयणीनो ह्या विनाशी कुडीन अविनाशपण आनी मरणावंत कुडीन अमरपण नेसल्या वेळार पवित्र पुस्तकाची सांगणी घडोवन येतली जैतान मरणाक गिळ सोडले
ये मरणा खंय आसा तुजें जैत, ये मरणा खंय आसा तुजी कूस. पाताकच मरणाचे कूस आनी नियमशास्त्र पातकाचे बळ. पूण आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ता मरिपात आमकां जैत दितल्या देवाक जावं अर्घ आनी स्तुती. देखून भावानू स्थिर रावा, दंडळ नाकात. सर काळी सम्येच्या कामाक लाभदोन रावा. सम्या थंय रावून तुमी काडटा ती वांट केदींच व्यर्थ जावची ना म्हूण जाणा जाया. देवाचे उतार्ये. देवाचे ओळख. Alleluia, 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 alleluia. मळबाच्या नेकेत्रा परी संसारांत तुम्ही परजळतेल्या, जिवीत दिता ते उतर तुम्ही उबारून धरतेल्या. Alleluia, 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 alleluia. सर्व स्पॉट तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. लुका परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. जेजू ही एक ओपारी तांकां सांगी लागलो, एक कुरड्यान आनी एक कुरड्याक वाट वरयतवे, ते दोगी खणयेंत पडचे नातवे. एकशीच आपल्या गुरुप्रास वरतो न्हय, पूण परिपूर्ण तरबेती जोडलेलो शीस आपल्या गुरू सारको जातलो. तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर तुका दिसता, तुज्याच दोळ्यांत आसलेलें आडें तुका दिसना कित्याक. तुज्याच दोळ्यांतलें आडें पळयनातलेल्या तुवें तुज्या भावाक भावा राव, तुज्या दोळ्यांतलें किसर म्हाका काडूंक दी म्हूण म्हणचें कशें. कपट्या, तुज्या दोळ्यांत आसलेलें आडें पयलें काड आनी उपरांत तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतलें. बरो रूख पाड फळ दिना आनी पाड रूख बरें फळ दिना. खरी एक रूख ताच्या फळां वरवीं पारखी येता. कांटेरीची अंजुरां काडूंक मेळनात वा सरंत्याच्यो दाखो खुंटूंक मेळनात. बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या भंडारांतलें बरेंच भायर काडटा. खोटो मनीस आपल्या काळजाच्या खोट्या भंडारांतलें खोटेपणच भायर काडटा. काळजांत कितें भरून आसा तेंच मनीस तोंडान उसारता. देवाचे उतर है वाखणी तुका क्रिस्ता. हालयलेले चाळणेंत कचरो उरता, तेच परी मनशाच्या उलोवण्यांत ताच्यो चुकी दिसून येता. सिराकाचो बूक 20 आनी 7 वसवर 4थी वळ. बुक ऑफ सिराक चॅप्टर 27 वर्स 4. एक फावटी हांव एका स्त्रिये सांगता उलोवन आसलो. उलयता उलयता आसतना ती तिच्या विगारां विशयांत उलोवंक लागली. ती पयलीं आमकां आमच्या दिवायनाच्या याजका विशयांत प्रशंसा उलोवंक लागली. फादर तुमी कितले मागणें करतात, कितले रेतेर दितात, पूण आमचो विगार फादर तो केदाळा पळयल्यार पिडेस्त. ताका मागण्याकी वेळ ना. सकाळीं एक मीस सांगता आनी कोवेंतात एक मीस सांगता. आमच्या फिरगजेंत इतलें पॉलिटिक्स आसा, राजकीय आसा, तो कांय करिना. केदाळ पळयल्यार तो सुपिडेस्त म्हणटा. आमकां एक सारकी वाट तो दाखयना. अशें ती विगारा विशयान जायते संगती सांगता आसतना
म्हाका उगडास आयलो तिजोय पूत एक ह्या जागा आसा. हांवें म्हळें तुजो एक पूत ह्या जागा आसा न्ही, पाद्र्या आसा न्ही, तो कसो आसा? दोगी फादर. ताका ल्हानपणांतावन कश्ट फादर. ताका ल्हानपणांतावन बारीक कश्ट. बापूय ल्हान आसतना सरलो न्ही तसो, आनी म्हाकाय कश्ट. दुर्बळकाय ताका ल्हान व्हड केलें, देखून तो केदाळे पिडेस्त फादर. तो पाद्र्याप जाल्यार ताका एक मीस सांगल्या उपरांत ताका पुराय समजोवची. ताका जायती वखदां गरज केदाळे धाकट्या लागीं वचून आसता. वय फादर, ताचे विशयांत तुमी इल्लें मागा फादर. ताका बरी भलायकी मेळच्या खातीर बारी बरो मनीस, बरो मोगाडी पाद्र्याप. पूण ताका कांय काम करूंकय जायना, देखून बिस्त बी तांकां कांय म्हणना. म्हाका न्हू हें आयकत आसतना म्हाका बगलें दुसऱ्या विगारा विशयांत, ह्या जागा विशयांत एक माप, वन मेजरमेंट टू मेजर दी अदर्स. एक माप तिच्याच पुता विशयांत ती उलयत आसतना. आनी एक भयण आनी एका भयणी लागीं उलोवन आसतना एका भयणीन तिका विचारलें खंय, तुजो पूत कसो आसा? तितल्यार ती म्हणाले, म्हजो पूत बरी दुरादृश्टवंत, ताचें अदृश्टच समाना. देखून तिच्या इश्टिनीन विचारलें, कित्याक तुज्या पुताचें अदृश्ट समाना? तो काजर जाल्ल्या घडयेत हांव बायलेचो गुलाम जाला. वस्त रायत आनी चुंबडीचे, सकाळी नस्तो कर न्ही बायलेक दिजे. दोगां भुरगीं जाल्यार भुरग्यांक ताणें तीस कालावरीचे, ताणें ताडीचे. हें सगळो दीस न्हिदोन आसता, नाकशी म्हण उदकान घालना. कसली बायल मेळ्ळ्या गे म्हजो पूत. वचोन काम करनी येता, पयशे जोडणी हाडटा आनी त्या बायलेक दिता. आनी तें बरें करून गम्मतां करून सगळो वेळ टीव्ही पळोवन न्हिदोन आसता. तितल्यार ते इश्टिनीन विचारलें, तुजी मालगाडी दुकास जाला न्ही, तें कशें आसा? तें गी वाव, तें जाल्यार बारीच अदृश्टवंत. कित्याक अदृश्टवंत? ताका मेळ्ळा कितलो बरो घोव. ताका एक काम करूंक दिना, सगळीं कामां तस्स करता. तस्स रांदून वाडटा, तस्स उचरो मळटा, तस्स घर बरें करून सांबाळटा. म्हजी धूव पांयार पांय घालून राणये बरी जी येता, कांयच काम करून दिना म्हज्या धुवेक. कितले आपुरबायेची म्हजी धूव. म्हाकाचें न्हू तितल्यार म्हाका हें उतर म्हज्या नियाळाक आयलें. सिराकाचो बूक 20 आनी 7 वचवर 4थी वड. सिराक चॅप्टर 27 वर्स 4. हालयलेल्या साळणेंत. म्हणजे मोगाचें न्हू आमी उलयत आसतना आमी कोण गे म्हणून स्पश्ट जाता. देखून जायचे सकला तावन आमी कितलें उलयता. मुखार येवन मागणें कर म्हणटा आसतना जिबूच सुटना. मुखार येवन एक वासप वासिचें म्हणटाना हात पांयच कामतात. 4 जाणां मुखार उलोवंक जायना. फाटल्यान जाल्यार आमी कितलें उलयता. उपरांत जाल्यार कितलें SMS धाडटा. उपरांत जाल्यार कितलें आमी वॉट्सॅपार मेसेज घालता. पूण मुखार येवन उलोवंक जायना. कित्याक? मनशाच्या उलोवण्यांत ताच्यो सुकी, ताची अस्कतकाय, ताचें खोटेपण, मात न्ही ताचें काळीज दिसून येता. देखून आयच्या वाचपांनी मोगाचें न्हू देव हांवें आनी तुवें कशें सोम्या जेजूचो नीज पाटलावदार, नीज सीस, नीज आपोस्तल जावयेत गी म्हणून मोगाचें न्हू आमकां तो संदेश दिता. द हार्ट ऑफ द डिसायपल. एका क्रिस्तांवाचें काळीज कशें आसा जाय. एक जेजूच्या पाटलावदाराचे शिसाचें काळीज कशें आसा जाय. ह्या खातीर मोगाचें न्हू पवित्र पुस्तकांत आमकां 3 वपारी जेजू आमकां सांगता. 3 वपारी. आनी पयली वपार जावन आसा एका कुरड्यान कुरड्याक वाट दाखोवची. दुसरें जावन आसा दोळ्यांत आसचें किसर आनी दोळ्यांत आसचें तें आडें. आनी तिसरें जावन आसा रूख आनी त्या रुखार जावची तीं फळां. अशें 3 वपारी कुरड्यान आनी एका कुरड्याक वाट दाखोवची. दुसरें दोळ्यांत आसचें आडें आनी दोळ्यांत आसचें किसर. आनी तिसरें रूख आनी रुखाचीं तीं फळां. ह्या 3 वपारी मुखांतर आमच्या जिवितांत आमी सोम्याचो पाटलाव करता आसतना आमचें काळीज कशें आसा जेगी म्हणून. म्हणजे आमचें काळीज म्हणटा आसतना आमचें व्यक्तित्व, आमचें मन, आमचें सगळें जिवीतच कशें आसा जैगी म्हणून. म्हणजे
एका शिसाची लक्षणां कशी आसा जे की म्हणून एका शिसाचें लक्षण जायचें पयलें ताणें हेरांक मार्गदर्शन दिवचें, ताणें संवसाराचो उजवाड जायचें, पृथ्वीचें मीठ जायचें, म्हणजे हेरांक ताणें देख जायचें, एक आदर्श जायचें आनी हेरांक ताणें वाट दाखयचें. दुसरें ताणें सोम्याचो पाटलाव करीचें, सोम्या सारको जावंक, सोम्या सारकी सोम्या सारको जावंक ताणें तरबेती जोडीची, सोम्या सारको जावच्यान ताणें चड आनी चड प्रवीण जायचें. आनी तिसरें ताणें ताच्या जिवितांत फळ दिवचें. सो ही मस्ट गायड others, then he must imitate the Lord and he must bear fruits. देखून आयच्या वांजेलांत लुकाच्या वांजेलांत 6व्या वसरांत 30 आनी 9 वळीर स्वामी जेजू पयली वपार आमच्या मुखार दवरता. लूक चॅप्टर 6 वर्स 39. जेजू ही एक वपार तांकां सांगी लागलो, एका कुरड्यान आनी एका कुरड्याक वाट वरी वेते. तुमी कितें म्हणटात? बरी येत गी. हांव एक कोटी एका गांवाक गेलो, कित्याक म्हाका थंयसर आपयलें. ती एक हळ्ळी, जायतीं घरां आसा, पूण हांव वेता आसतना म्हाका कशें वेचें म्हण कळ्ळें ना. वाटेर एकल्यान म्हाका पळोवन म्हजें जीप रावयलें. म्हाका खुशी जाली, कित्याक म्हळ्यार ताजे कडेन वाट विचारता. हांव ताजे कडेन वाट विचारता, तो म्हणटा हांवें बशी येत गी. हांवें म्हणें बशी येत, म्हाका वाट दाखयची ह्या जाग्यार. हांव म्हाका गोत्ता आसा म्हणालो आनी बसलो आनी तेणे या हेणे या तेणे या हेणे या म्हणालो. मागीर उपरांत म्हणालो म्हाका सोमा उडास ना, हांव एक 10-15 वर्सां पयलीं हेणे आयिल्लो, म्हाका आतां वाट चुकल्या बरी बघता. ते तर हांवें ताका विचारलें, तुका तुज्या घरा वेची वाट कोत्ता गी? हां, म्हजें घरान घाता. तर हांवें ताच्या घरा व्हरून ताका पायलें आनी हांव फाटीं आयलो. हांवें जितले व्हडली एक चूक केली. कित्याक? हांवें कोणा लागीं विचारलें की ताकाच वाट गुंतना. आनी ताणें म्हाका जर तर वाट दाखयल्यार हांव खंय वचोन पावान. म्हाका न्हू आमी क्रिस्तांवांनी हेरांक वाट दाखयची. स्वताची वाट, नितीची वाट, भाग्यवंतपणाची वाट, हेरांक बोगसूंची वाट, माया मोगान जियोंची वाट, बरें आपुरबेचें कुटाव मांडून हाडची वाट, सासणाचें जिवी जोडची वाट, सर्गींची वाट आमी हेरांक दाखयची जाल्यार पयलें मोगाचें न्हू आमकां आत्म्याची दिश्ट आसूंक जाय. आमकां आमच्या आत्म्याचो उजवाड आसूंक जाय. हेरांक आमी मार्गदर्शन दिवचें, पूण पयलें आमी ती वाट बरी करून जाणा जायची. देखून दुसरो विशय जावन आसा, वी मस्ट इमिटेट क्रायस्ट. आमी क्रिस्ताचो पाटलाव करीचो, चड आनी चड क्रिस्ता सारको आमी जायचो. देखून ताचे उपरांतल्या वळीर स्वामी जेजू आमकां अशें म्हणटा, 40वी वळ, लूक चॅप्टर 6 वर्स 40. एक शीस मोगाचें न्हू आपल्या गुरू प्रास व्हरतो न्ही. सकट म्हणा, एक शीस गुरू प्रास व्हरतो न्ही. मोगाचें न्हू आमी आमच्या सोम्या प्रास व्हरते न्ही, आमी आमच्या देवा प्रास व्हरते न्ही, आमी आमच्या मेस्त्री प्रास व्हरते न्ही. परतून परतून आमी दिश्ट घालची सोम्या जेजूचेर. तो संपूर्ण सत, तो परिपूर्ण वय भाग्यवंतपण, तो जावन आसा संपूर्ण मोग, तो जावन आसा संपूर्ण शांती, परिपूर्ण वय, परिपूर्ण समाधान, शांती, महिमा, परजळ, उजवाड, सासणीक जिविताचें थंय आसा. तर म्हज्या जिवितांत हांवें चड आनी चड ताच्या सारकें हांवें जावचें. तेन्ना कितें जाता? मुंदरशी देवाचें उतर म्हणटा, परिपूर्ण तरबेती जोडलेलो शीस एका गुरू सारको जातलो, आपल्या मेस्त्री सारको जातलो, जेजू सारकें जावंक मोगाचें न्हू म्हाका तुका उलो आसा. देखून आमकां आमी आपयता, तूं कोण गे म्हळ्यार आमी म्हणटा हांव क्रिस्तांव न्ही गे. कितें म्हणटाय तूं? हांव एक क्रिस्त, हांव एक क्रिस्त, म्हज्याच तरान हांव एक क्रिस्त हांवें जायचें. चड आनी चड क्रिस्तसो हांवें जायचें. देवान म्हाका दिवचें, तुका दिवचें आपोणें. तुवें चड आनी चड क्रिस्ता सारकें जावन देवा बापाचो पूत, देवा बापाची दूत, देवा बापाचो भुरगो हांवें जावच्याक. आनी अशें देवाच्या दायजांत वाटेली जावंक म्हाका तुका आपोवणें मेळ्ळां. देखून तिसरें जावन आसा, वी मस्ट बेर फ्रुट्स. वय रुखार फळ दिवचें. रुखान फळ दिल्ल्या बरी. एक बरो रूख आसल्यार बरें फळ, एक बरो रूख आसल्यार बरें फळ, पाड रूख आसल्यार पाड फळ. एका भुरग्याक आवय बापूय आपणान म्हणटात, फादर ह्या भुरग्याक इल्लें कावन्सिलींग करा आनी भुरग्याक हांगाच दवरा एक हप्तो. काल जालें केदाळे मोबायलाचेर आसता फादर, कांयच शिकना फादर, जायती पकरीपणां फरता फादर. ताची पकरीपणां आयकल्यार तुमकां स्कांदल जावंक आसा हांव सांगना.
अशें सगळें सांगतना म्हाकाय अजाप जालें. हांवें सांगलें तुमी इल्लें बसा, तुमच्या लागीं उलोवंक ना, आमकां चड वेळ ना फादर, आमी 10-15 मिनटांनी वचचें, आमकां जायतें काम आसा. हय जाल्यार इल्लें बसा. आनी तितल्यार हांव विचारता आसतना म्हाका कळ्ळें आवय भारीच बिजी, ती केदाळाय मोबायलाचेरच आसता. ती कली इन्शुरन्स एजंट गे सांगातास, दुसरे बिजनेसय करता सांगातास, बापूय बिजनेस करता. हो भुरगो घरा आसतना ल्हानपणांत हांव न्हू ताचे इतल्या सोडलां, शेजारचे सांगाता भोवला आनी वायट भुरग्यांक सांगाता चलोवन वायट सवय तो शिकला. देखून हांव बापायक म्हणें तुमी एक रेतेर करा, कित्याक म्हळ्यार भुरग्याची प्राय केवळ 15 वर्सां. भुरगीं जल्मतात देवाचीं भुरगीं नेणटीं जावन जल्मतात. देवाचीं भुरगीं तीं बरीं भुरगीं, तांच्या काळजांत खापाटपण ना. जर तर हो भुरगो जायतें खापाटपण शिकला, फटी मारूंक शिकला, मोस करूंक शिकला, सोरूंक शिकला, दोगो दिवंक शिकला, त्या पाद्रापांक त्या टिचरांक मास्टरां फाटीं उलोवंक शिकला, इस्कॉलां सयत नाका जाल्लीं कामां करूंक शिकला जाल्यार हाका आवय बापूय एका तरान कारण जावन आसात. देखून तुमी येवन ताच्या सांगाता भुरग्या सांगाता रेतेर करा. पयलें मोगाच्यान ती आयकलीच ना, पूण उपरांत बरेंकन समजयल्या उपरांत ती भुरग्यां सांगाता रेतेर केल्या उपरांत मोगाच्यान तांकां समजलें जर तर तांणी भुरग्यांक एक बरी तरबेती दिवची, एक बरें मार्गदर्शन दिवचें जाल्यार पयलें तांणी तांच्या जिवितांत बरीं फळां तांणी दाखोवन दिवचीं आवयन आनी बापायन. फळां म्हळ्यार पवित्र आत्म्याची फळां. कितलीं आसात? 12 आसात. हांगासर रेतेर करूं जाल्यार सगळ्यांक कळीत आसा वय मो आसात मो सांगतात मो तुमी पवित्र आत्म्याची फळां घेतलीं 12 फळां. एका रुखान बरीं फळां दिवचीं जाल्यार त्या रूख बरो जायचे, आवय बापायची भुरगीं बरीं जायची जाल्यार आवय बापाय ती 12 फळां आसा जाय. मोग संतोष समाधान, मोग संतोष समाधान आमच्या भितर थावन भायर सरा जाय. भितर थावन भायर सराचें जाल्यार म्हजें तुजें काळीज पवित्र आत्म्याचें मंदीर जायचें, पवित्र आत्म्याचें बिडार जायचें. तेन्ना पवित्र आत्मा तें मोग संतोष समाधान आमचें थावन भायर वाळटा. तेन्ना आमचें थावन मोगाचें नांव हेरांक मेळटा. कितें? वय सोंसणीकाय, दयाळाय आनी बरेंपण. दयाळाय, सोंसणीकाय, बरेंपण आमचें थावन भायर सरता. घोवातावन बायले थावन घोवाक, आवय बापाय थावन भुरग्यांक, आवय बापूय आनी भुरग्यांक थावन सांगाता, प्रायवंतांक, घरा आसल्या पिडेस्तांक, कश्टतल्यांक, मातनी समाजेंत, वाड्यांत, समुदायांत, फिरगजेंत, दियेसीचेंत सगळ्यांतल्यांनी दयाळाय, सोंसणीकाय आनी बरेंपण भायर सरता. तेन्ना आमचे सेगूण जातात. कितें? विश्वासीपण, सादेपण आनी स्वनियंत्रण. विश्वासीपण, विश्वासी काजारी जिवितांत, विश्वासी आमच्या कातोलीक भावार्थाक, विश्वासी देवाक, विश्वासी त्या दाव उपदेशांक, विश्वासी आमच्या भेसाक, आमच्या जिवितांत आमी खंयच्या संगतीक समर्पण केलां, कसले बसवणी आमी केल्या ताका आमी विश्वासी जाता. आनी आमच्या जिवितांत सादेपण आसता, भोव खालतेपण आसता, विनम्र आमी जाता. मातनी आमच्या जिवितांत स्वनियंत्रण येता. कितें? आमच्या जिवितांत करी जाय कितें आमी करूंक नजो. तें स्वनियंत्रण येवच्या खातीर मोगाच्यान आमकां येवच्या बुधवारांत हांव सिंधीच्या बुधवारांत हांव 40 दीस उपवासाचे, प्रार्थीचाचे, मागण्याचे, वय खरेंच मातशे दीस पवित्र सभा आमकां दिता. 40 दीस आमी मोगाच्यान नियाळ करूंक आसा. स्वनियंत्रण म्हणजे ती आसा गी म्हणून. स्वनियंत्रण म्हज्या जिवितांत आयिल्ल्या वेळार खरें पवित्र आत्म्याचें फळ म्हज्या जिवितांत आसा. मात न्ही म्हज्या समाजांत हांव जियेत आसतना ती अकरेची 3 फळां. कितें तें? मनसुगी, निश्कळपण आनी दान धर्म. मनसुगी समाजांत हांवें जियेत आसतना, निश्कळपण वय समाजांत हांव जियेत आसतना 4 जाणां मुखार, आनी विशेश जावन दान धर्म, हे 3 फळां. अशें 12 फळां पवित्र आत्म्याची. ही 12 फळां मोगाचें नांव आमच्या जिवितांत आसा जाय. देखून सिराकाच्या बुकांत 20 आनी 7 वसरां 4थी वळ अशें म्हणटा. सिराक चॅप्टर 27 वर्स 4. सिराकाचो बुक 20 आनी 7 वसर 4थी वळ. ताचे उपरांत अकरेची दिसून येतात. 7वी वळ अकरेची. वय फळा वरवीं रूख कसो वाडयला म्हूण कळोन येता, तेच बरवीं मनशाच्या उतरां वरवीं ताचें मोन कळटा. खंयची वळ ती? ताच्या पयलींची गी 6वी वळ. व 6 6वी वळ. वय वास. फळा वरवीं रूख कसो वाडयला म्हूण कळोन येता. तर मोगाचें न्हू आमकां सिराकाच्या बुकांत 3 संगती आमकां मेळटात. 3 लक्षणां एका बऱ्या
पाटलावदाराची बऱ्या शिसाची सोमी आसो सोमयाक आपणास मेस्त्री म्हण करून घेतल्यांची पहिले साळणेंत साळलेल्या बरी आपणाक तो साळण घेता साळणी म्हळ्यार गुर्त आसा तुमकां रेंव साळटा आमी न्ही कित्याक साळटा ती बारीक रेंव पडटा आसतना ते फातर गरजे पडनातले माती कितें जाता वयर उरता या आमी च्या करता आसतना च्या पिठो उदकांत घाल बरो करून उकडटा उकडून जाल्यार आपण कितें करता तो च्या पिठो खावंक जायना देखून आमी कितें करता साळटा आसतना कितें जाता ती च्या बरी सकला वेता आनी ते नाका जाल्लो च्यायेचो पिठो वयर उरता आमी थोडे पडेन हे तांदूळ बरो करून उकडून जाल्यार आपण कितें करता आमी साळटा तांदूळ उरता उदक सकला वेता त्याच रितीन आमी आमकां साळण घेता कितें बरें तें दवरून काडयेचें कितें वायट तें आमी आमचे तोंड पयस करीचें दुसरें उजो या थंयसर कुंभार ते मोडके कितें करता भट्टेंत सकट सांगा भट्टी पळय पुस्तकांत भट्टी म्हळ्यार तो समजना भट्टी म्हळ्यार कितें उजो उज्याची ती भट्टी म्हणटात कन्नडान भट्टी म्हळ्यार ते फर्नेस म्हणटात इंग्लिशान ती मुडकी केल्या उपरांत माती मोव आसता हांवें म्हण न्हू त्या क्ले मड इज व्हेरी सॉफ्ट ते भट्टीन दवरल्यार उजो करतना कितें जाता घट जाता आमच्या कश्टा संकश्टांत आमी पाशार जाता आसतना आमी भावार्थांनी भरवसो दवरून घेतलो जाल्यार आमचें व्यक्तित्व कितें जाता दृढ जाता सोंसणीकाय सायरण भावार्थाचें धैर्य आमकां मेळटा आनी तिसरें वय रूख आनी फळां कशें बरो रूख बरीं फळां हांवें घेतालें म्हणची बरीं फळां जर तर आमी पाळां बऱ्या जाग्यार रमयलीं आमच्या जिविताचीं फळां म्हळ्यार पवित्र पुस्तक वाचलो सांता भक्तांची जिणी आमी वाचली बऱ्या मनशां सांगता विशेश जावन हांगासर शनिवारा रेतीर येवन हांगासर सगळीं मागड्यांची मनशां आसा तांच्या सांगात आमी वेळ करशिल्लो जाल्यार मोगाच्यान आमची फळांय भोव अपुरबायची जातली ताळयो पेटोवन देवा गर्गा आनी होकळा पिया प्रेज लॉर्ड एकामेका पळया मोगाच्यान आमी कितें जावन आसा वय ही बरीं मनशां आमी सांगाता मेळटा आसतना आमची फळां बऱ्या मनशां सांगाता आमी मोगाच्यान आमी जियेल्ल्या वेळार आमची फळांय भोव अपुरबायची जातात उडासतोरीचे मोगाच्यान आमचें काळीज एका बऱ्या शिसाचें काळीज जायचें काळीज म्हळ्यार आमचें सगळें व्यक्तित्व हाचे विशयान मोगाच्यान सांत इग्नेशियस उलयता आसतना म्हणटा आमी सदांय आमचें काळीज म्हळ्यार आमचें अंतस्करण बरें करून आमी रुपीत करीचें आमचें अंतस्करण रुपीत करीचें जाल्यार सांत इग्नेशियस म्हणटा सकाळीं उठ्ठच आमी दृढ निर्धार घेवचे इंग्लिशान म्हणटा ही सेज रिजॉल्व युअर कॉन्शियन्स रिजॉल्व युअर हार्ट आज आयच्या दिसा तुझे काळीज देवाचेरच वय केंद्रीकृत करून जियेतलोय म्हणून तुवें दृढ निर्धार घेवचे दनपारां यू मस्ट रिव्यू युअर कॉन्शियन्स तुज्या काळजाची तुवें कितें करीचें परीक्षा करीचें यू मस्ट तुज्या अंतस्करणाची परीक्षा करीचें दनपारां आनी सदांय राती न्हिदूंक वयच्या पयलीं एग्जामीन युअर कॉन्शियन्स तुज्या अंतस्करणाची तुवें जडती करीचें कित्याक मोगाच्यान ह्या संवसारांत जियेत आसतना आमचें काळीज विविध तरान खोटें जावंक साध्य आसा देवातान पयस सरोंक साध्य आसा देव तर ही मोगाच्यान मनशाचें काळीज पळयता भायलें रूप पळयना सामुएलीच्या पयल्या बुकांत आमी वाचता 16व्या वसरांत 7व्या वडील 1 सॅम्युएल चॅप्टर 16 वर्स 7 मोगाच्यान सर्वेस्पर देव मनशाचें भायलें रूप ताची सबाय ताणें करची व्हडली व्हडली कामां तें पळयना कित्याक हांवें ताचो तिरस्कार केला मनीस पळयता तशें देव पळयना मनीस मोगाच्यान भायलें रूप पळयता आसतना सर्वेस्पर देव तुजें काळीज पळयता तुजें काळीज कशें आसा मोगाच्यान काळीज कशें आसा तुजें अंतस्करण कशें आसा तुजें भितरलें अंतस्करण भितरलें तुजें अस्तित्व कशें आसा ह्या विशयान नियाळ करता आसतना मोगाच्यान सांत इग्नेशियसच्या त्या रेतेर वेळार मोगाच्यान आमच्या नियाळाक आमकां सांगले संगती म्हाका उडास येता थोड्यांचें काळीज मोगाच्यान मेल्लें काळीज जावन आसा इट इज अ डेड कॉन्शियन्स डेड हार्ट तांकां कांयच भोगना आनी थोड्यांचें काळीज मोगाच्यान दाड्डें काळीज या इट्स अ लेझी कॉन्शियन्स तांकां गोत्त आसा बरें करीचें म्हणून पूण बरें करूंक तांचे थंय कितें ना तांचे थंय एक दृढ निर्धार ना तांचे थंय एक उमेद ना तांचे थंय एक प्रेरण ना आळशी काळीज थोड्यांचें आनी थोड्यांचें मोगाच्यान तिसरें काळीज कपटी काळीज मुखार एक फाटल्यान एक दे आर हिपोक्रिट्स भायल्यान एक भितरल्यान एक आनी चवथ्या तराचें काळीज मोगाच्यान थोड्यांचें क्रूर काळीज क्रूर म्हळ्यार क्रिमिनल मायंडेड
मुखार बरेंकन उलोवन म्हाका न्हू फाटल्यान सुरी मारतात. आज एकली म्हाका म्हणाली एकलो तरणाटो येवन बरेंकर म्हजे कडेन उलयतालो. म्हजो पती विसरला पूण हो तरणाटो बरेंकन उलयता आसतना आनी उपरांत म्हजे कडेन पयशे विसरतना हांव तुका 2 म्हयन्यांनी दिता सडीत पयशे वाड घाल दिता म्हणटा आनी तिणें आसले पयशे सगळे त्या तरणाट्याक दिले. आतां येवन आतां 10 वर्सां जालीं आनी पयशे मेळोंक ना. थोडे जाण क्रिमिनल मायंडेड. ह्या दिसांनी कितले स्कॅम चलतात. फोनाचेर जागृत रावा, वॉट्सॅपाचेर SMS फोन करन बरें बरें उलयतात, गोड गोड उलयतात, घरा येवन उलयतात. पयलें तुमकां इल्ले पयशे दितात, पयलें 10,000 रुपये दितात, मागीर उपरांत तुमचे लागचे 10 लाख रुपये व्हरून वयतात. तुमकां दिल्लेय कळना, भांगार दिल्लेंच कळना, आस्पदीक तांच्या नांवार केल्लें सयत कळना. आनी थोड्यांचें काळीज मोगाचें नांव 5 जावन आसा चंचल काळीज. इगर्जी येता आसतना निजा देवाचेरच सुपात येतात. मागीर पूण कोणी तांकां बुताची पुजा, बोंब्या पुजा, मुर्ती पुजा, माट मंत्रां आनी कितें करून आपयल्या वेळार तांच्या फाटल्यान वेतात. आनी चंचल काळीज ते वेगळी वायट सवयांक ते वळख जातात. आनी थोड्यांचे काळीज मोगाचें नांव अविस्वासी काळीज. अविस्वासी काळीज तांच्या खंयच्याच बेसांत ती विस्वासी रावनात, खंयच्याच तांच्या भासवण्यांत ते तिरासाण सांबाळिनात. आनी 5 जावन 7 जावन आसा दुभावी काळीज. थोड्यांची दुभावी काळीज. देवान आपणाक बक्षिलांगी ना कोडना, बक्षिलांगी ना कोडना. परतून परतून पातकाची कांतवणी ताच्या काळजांत आसा. दे हॅव ए गिल्ट कॉन्शियन्स. देखून म्हाका न्हू आमी देवा मुखार येता आसतना आमचें काळीज देवा मुखार आमी उक्तें करीत जाय. इसाया प्रवादीच्या बुकांत आमी वाचता 20 आनी 9 वसरान 13 बळीर आयझाया चॅप्टर 29 वर्स 13. ही पर्जा उतरांनी मात्र म्हाका लागीं सरता, वोंटांनी मात्र ती म्हाका मान दिता, पूण तांची काळजां म्हजे तावन पयस आसात. तर म्हाका आमी दोळे धांपया, आमच्या अंतस्करणाचेर दीस घालया. सर्वेस्पर देव आज आमकां एका नीज शिसाचें काळीज दिवंक आशेता. नीज सोम्याच्या पाटलावदाराचें काळीज, एक नीज क्रिस्तांवाचें काळीज दिवंक तो आशेता. देखून आमचें काळीज देवाच्या उतरांच्या साळण्यांत मोगाचें नांव साळून तें नितळ जावं दी. सर्वेस्पर देव आमचें काळीज, आमचें अंतस्करण जिवितांत आमकां येवच्या त्या कश्टांत, पिडेशिडेंत, अनवरांत, समस्यांत, आमकां येवच्या त्या तात्वारांनी, भट्टेंत, ह्या उज्यांत भांगार नितळ केल्ल्या बरी, रुपें नितळ केल्ल्या बरी, ह्या कुंभाराची मोडकी ती अपुरबेन घट्ट मजबूत केल्ल्या बरी आमकांय ससनाच्या जिवितां मजबूत करूंक आशेता. तर आमकांच आमी समयाक समर्पण दिवया. होय समया, आज म्हजें काळीज हांव तुका समर्पण दिता. आज म्हजें अंतस्करण तुका समर्पण दिता. तुवें आमकां आपोवणें दिलाय. समया जेजूचो खरो पाटलावदार जावं. होय, एक प्रवीण जाल्लो, मेस्त्री सारको जाल्लो शिस जावंक, एक आपोस्तल जावं. सोम्या, तूं म्हाका त्या चाळणेंत चाळटा आसतना हांवें सोंसणीकायेन हांवें फुडें सरूंक, तूं म्हाका कश्टांत, संकश्टांत, पिडेशिडेंत, तात्वारांनी तूं म्हाका उज्यांत घाल भांगार नितळ केल्ल्या बरें नितळ करता आसतना हांवें तें स्विकार करूंक आनी म्हज्या भावार्थांत अखेर पर्यंत थीर रावूंक म्हाका करपा दी. समया जेजूच्या भोव पवित्र नांवान हें मागणें हांव करतां. आमेन, आमेन, आमेन. आमी उबे रावया आनी आमचो भावार्थ एका निजा देवातय आमी उसारया. एकाच देवाक सतवंतां आनी ना दिसत्या सर्वस्तांचो रचणार आनी एका समयाक क्रिस्ताक म्हणटा देवाचो एकलो पुतो स्वर्गाला आदी पापांत जल्मला. देवातां देव, उजवाडांत उजवाड, खऱ्या देवातां उजवलो खरो देव. देवातां जल्मला ताका सुमना पापाच्या सिंगासो ताचे वरवीं सर्व केल्या. आम्हा मनुष्य पासो आनी आमचे सुरवात पासो स्वर्गांत आमचो देव आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां आमचे उतरी आनी कुडकेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे पासत पंस ताका क्रुसार मारलो. ताणें कश्मार सोंसले आनी ताका केपलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा जिवंत जालो.
सरकार सोडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला जिव्यांची मेल्ल्यांची मसुबी करूं वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवटीक शेवट आसना आनी पवित्र आसून मानता ईश्वर आनी जीव दाता तो बापा आनी पुता तांव नीक जाला बापा आनी पुता बराबर नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवादे वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कातोलीक आनी धर्म वरवीं स्थापिल्ले देव सुरेश मानता वाक्यांच्या खातीर एक पवित्र स्नान मानता आनी मेल्ल्यांच्या परत जिवन आनी ससच्या जिविता विश्वास दवरता आमीन. खालतेपणान केल्ले मागणे देवाक मानवता आनी तो सर्वेस्पर देव खालत्यांच्या सर गरजांनी पावता. तर आमी सर्गींच्या देवा बापा लागीं व्हडा खालतेपणान सर आमची मागणी आनी तेसवां आमच्यो आनी पवित्र सभेच्यो आनी सगळ्या मनशाकुळाच्यो गरजो दवरया. भावार्थाची प्रार्थना आमी करया. सर्गींच्या बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्या सुवार्ता परगट करूंक गरज आशिल्ली कृपा दी म्हूण मागता. जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमी क्रिस्ताच्या या वेदी बोवारी हजर जाल्या आमी सर्वांनी आमचो भावार्थ जिवाळ करूंक आनी माया मोगान जियोंक तुजो आदार लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एक घडी भर दोळे धांपून आमची खासगी मागणी त्या सवा देवा मुखार दवरया. व मंगळा सर्गींचे बापा आमच्या पापा साहेबा सत आमी मागता. पापा फ्रांसिसाक संपूर्ण बरी भलायकी दिवन ताची पिडा गुणकन आमच्या पवित्र सभेचे मुखेलपण घेवंक ताका नव्यान बरी भलायकी दिवप. तशेंच आमच्या एसवीडी सभेक एक नवो याजक तुवें दिलाय. मनादीक बाप धन्यार सिद्धी आजच ताका याजकी वर्त मुंडुगोड पिरगजेन मेळ्ळी आसता. एक अपुरबायेचो मिशनरी रिलिजियस याजक जावन तुजी सुवार्ता परगट करूंक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता सारकी जिणी जियोंक ताका तुज्या कृपे देण्यानी भर. आमच्या सर याजकांक नव्या उमेदीन लोकांक मार्गदर्शन दिवंक तुज्या पवित्र आत्म्यान भर. आमी हर एकल्यांनी खरो क्रिस्तांव जावं क्रिस्ता सारकी जिणी जियोंक आनी तुका महिमा दिवंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. दुर्बळी आमची जिणी तुवेंच दिलेली सदेणी घेवन आयल्या कालतेपणी नेतळी मळमळी. जेजू आमच्या सोम्या संगी जमल्या तुझे लागी मानून घे ओपून घे किरकोळ आमची ही काणी. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें हें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या सवा सवें आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवें सर पदवेदार दिवपाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आनी आमच्या पयसुच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या कणवळ्या बापा तुजी भक्ती करूंक आमी तुका भेटोवंक जाय तो गोवांचो उंडो आनी दाखांचो सोरो तुंच आमच्या हातांनी घालताय. तांचे वरवीं हे आमचे भक्तीचें इनाम सर्गार आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजा उभारुया. सर्वेस्परात उभारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासोया. वर्षामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासणाच्या देव आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो आसा तें सगळें तुवें रचलाय. वेळ काळ सगळें तुवें तरायलाय.
पूण मनशा तुज्या सारक्याचो तुवें रचलोय. अख्ख्या विचित्र संवसाराचो ताज्या हातांत अधिकार घालोय. आनी जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुज्या जाणवेची आनी पदवेची दिसान दीस ताणें विचमिता वाकणू तुज्या रचनेचो तुवें मनशा कारभारी नेमलोय. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दिता. तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. Povit, dărbaram să servesc pădul. Sărganii संसार भला तुझ्या वैभवा. उसगी तुका सर्वेश्वराचे बापा तूं खरोच पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजें तान जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुमया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेंती तावन अस्तेम ते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक खाशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा कलतेपणी आमी हे मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रग जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा तुका ताणें दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. म्हज्या सुमया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्यानी सासणीक हराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सुमया म्हज्या देवा. बावडतासो घुट परगटुया. सुमया जेजू तुझे मरण आमी समरमता. तुझे पुनर्जीवन आमी परगटा. तुझ्या येण्या सुमया जेजू आमी आतेता. बापा आमच्या सोडवणे पासो तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो ताज्या आनंद भरीत पुनर्जिवानपणाचो आनी सर्गा सटण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी तो परत येतलो म्हणून ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टका जोडल्या तेच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां तुज्या पवित्र आत्म्यान भर. आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भगवंत अंकवार मरयेच्या तुज्या भगवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्षशक्तींच्या आनी समेस्त भक्तां सांगता तुवें वेंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळ्ळो. तांचे विनवणेचो आदार
आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास दवरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवन बापाच्या, पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता, पवित्र सभेच्या सुमेस्त गवळ्या आनी मणियारां बराबर तुज्या पुतान तुका सोडून घेतलेले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारान वाडसुरे तुजे पवित्र सभेक वावडतांत आनी प्रितीमोगान थीर कर. तुजे उजेर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळा बापा, संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी ह्या तुज्या इश्टगादी ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेसान तुज्या रासान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताजे उद्देशी सगळे बरे वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमी एकामेका भोगसून माया मोगान जिवन देवाचें राज्य आमच्या मदें स्थापन जायचे देखून आमी भक्तीपणी मागोया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज इतकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां मोगोस आनी आमकां दाळणें पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन स्वर पातकांतलें सुटय आनी स्वर आकांतांतलें वाटय. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां तुज्या कुशबरपणे शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. समया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सोबे आसो. माया मग असं करतो हास्त्या तोंडान आमी वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. क्रिस्ताची कूड आनी रग ससनाच्या जिविता आमकां सांबाळूं. आमेन. प्रार्थोया. काकोदारा बापा, सडवण दितल्या देण्यानी तुवें आमकां दोशी केल्याय, जशें ह्या जेवणा वरवीं आतां तुजें जिवीत आमचे भितर वाडयताय, तशेंच ह्याच जेवणा वरवीं सरकार तुज्या सासनाच्या सुखांत दी. दयेन आमकां वांटो दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. आनी सर्वोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे उपकार.
की तुझी गाता उपकारस तुझ्या अर्गांदिता वाटेन तुझे सोरो मोगन तुझ्या राव संदेश तुझो गाजो अधर्मका Săda tuģes pasus sămăprină Sumia-mi veta Ki tuģi gata Uttarasă tuģa argadita Poate tuģe solo